आम्ही टाउन वयताय माती आणि कितें हाडपाक. वयताय टाउनान माती हाडपा वयताय. झाड मातशें बरी नाय अशें चोयता. काडटा चेंज कोत्ता मातशें माती आनी दुसरी वाजान घालून पयता. मातशें न्ही अशें येलोयश जाता अशें. आतां नोको कित्या म्हणून मे बी तें वेदर चेंज जाता म्हणून जाता ओ कित्या तें चोयता काय माती एक पाटी प्रॉब्लमूय जाल्यार जाता न्ही. चोवया मागीर कळटलें कितें जाता तें कित्या लागोन जाता तें. मातशें चेंज कोन्न चोयता. मातशें येलोयश जाता मोडटा अशें दिसता म्हाका तें कितें जाता म्हणून खबर ना. वयता आनी माती मातशें चेंज कोत्ता आनी दुसरे हितून वाजानूय घालता. पळयता वाज मेळटाय जाल्यार थिंगा टाउनान मातशें. आतां सिजन ना न्ही विंटर येता आतां. मागीर मेळया. कितें सांगो हांव एक व्हिडियो काडटालें. तो टाउना वयताय आमी हांव म्हणून वाज हाडपा वयता अशें म्हणून ती माती हाडपा वयता म्हणून व्हिडियो काडटालें. व्हिडियो काडटा आनी व्हिडियो जालो दिसता म्हणल्यार हांवें फोन टर्न केलो. पळय जाल्यार कितें वाजता. हांव कितें जाता काय म्हणून फोनाचेर पळय जाल्यार दिसता तें इमर्जन्सी अलर्ट येवपाक लागलें मोबायलाचेर. हांव म्हणलें कितें जाता आनी मागीर कळ्ळें म्हाका म्हजोय वाजता सायडीक कोण लोक आसलो तेंचोय वाजूंक लागलो सगळ्यालो एकूच त्याच टायमाचेर. मागीर म्हाका कळ्ळें तो इमर्जन्सी अलर्ट म्हणून. हांव म्हणलें आनी एन्सनूय दिलो. मामा कितें जाता फोनाचेर काय म्हणून वाजता सामको वीक आनी अलर्ट जालोलें हें जालोलें भशेन सामकी इमर्जन्सी येयलोले भशेन. मागीर थिंगा येयलें म्हाका इमर्जन्सी अलर्ट डोंट वरी म्हणून हें जायना काय म्हणून जस्ट ट्रायल म्हणून. मागीर आमकां कळ्ळें. हॅलो एवरीबॉडी. आतां आमी पावलँडान सान येयली. आमी थिंगा करपाक गावना कित्याक थिंगा आमी रशान आहलोली. फूल जावपा आयलोलें. 1 मिनीट आहलोली आनी थिंगा माती हाडपाकूय आमकां ते हेवी आहा सो ते फास्ट आनी हें सगळें जायना. सो आमचे कडेन आमी व्हिडियो काडूना पूण टायम आसलो जाल्यार काडटा आसलोली. केजेन कितें दाखयता. पण इट फेल. तेचेय माती हाडले आमी जायना म्हणून बेगीन घालून हाडल्या. थंयचय मागीर हांव पळय धांवपा लागलें. हें लागलें धांवपाक. सो घरा कडेन पावतोर तुमकां मागीर मेळटा घरा कडेन मेळटा. पळोवया पोस्टान कितें येयलें जाल्यार. तुमचे थंय पोस्ट पळोवपा आयल्याय पळय सगळीं पोस्ट सगळीं पोस्ट बीन येता. थंय हय कितें येयलां जाल्यार चोवया पोस्टान आमच्या. कांय ना आतां चल्ले आमी लेफ्टी रावल्या हिंचय वयताय घरा कडेन. आतां धांवता पळय प्रेस करपा होगोत तें बटन मारपा तेजेर आनी चोय माती हाडले ती आमी चोय येयली लिफ्ट. आतां पावली आमी मातशें वेदर कितें जावपा लागलो पावस अशें येयलोल्या भशेन. आयज पावस आहा दिसता म्हाका. भरपूर वारो मारता आनी आतां जाली. चोय हें हाडलां आमी पळय ही माती अशी मेळटा माती हिंगा. चोय 40 लिटर्स ती व्हडली आसता. आतां ती रोयता हांव वाजान घालतलें. ते चोय बसून कितें कोत्ताय खबर ना. टायर्ड जालें रे. चल शूज काडाय. सगळे पळय कितें करून दवरता आख्खें सगळे टॉयज घालताय सगळे. हेवताय खंय थंय. एक कितले पाट सांगलें हांवें शूज भायर काडून यो म्हणून. तो शूजूच घालून भितर येता सोमतो सिटींग रुमान येता. तो कोत्ता पळय होय तेंच कोत्ता वचोय. तेचो हिंग बसोन काडटा शूज. भायर बरो ना वेदर. पळय हें फणसाचें झाड हाडलोलें हांवें. तें बरें आहलोलें कितें जाता म्हणून खबर ना तेका. तें मातशें आख्खें हेचो येल्लोइश जाता भितर. तेका कितें जालां म्हणून खबर ना. थोडे आहाय अशें मातशें ओके ग्रीन कशें. हे सायडीन मातशें ग्रीन कशें आहा साम. हे पळय थोडे आहाय ही मातशें ग्रीन.
आनी हे सायडीन पळय आख्खें तें हिंगा पळय ड्राय जालें सामकें आनी हे सायडीच्यान हिंगा आख्खें येल्लो जावन येता भितरल्यानच आख्खें भितरल्यानच येल्लो जाता ड्राय जाता मोत्ता कितें म्हूण कांय सजमना आतां तें काडटा आनी आतां दुसरी माती घालता ती माती तेका माल जाता काय कितें म्हूण खबर ना काय वेदराकूय लागून जाता जाल्यार आतां हिंगा वेदर चेंज जाता समर वयता न्ही आतां हेच ती माती हाडली ती माती काडटा आनी वाजां दुसरी वाजान इल्लेशें सेपरेट 2 कडी करून चोयता हाफ हितून दवरता आनी हाफ काडटा आनी दुसरी वाजान रोयता आनी पळयता कितें चेंजीस जाता सर्वायव जाता वो मोत्ता कितें जाता तें पळयता बरें दिसता म्हणून हाडलोलें मातशें जालोलें अशें आतां पळय सडनली तें सगळें येल्लोयच जावपा लागलें कितें आनी म्हूण खबर ना म्हाका पळयता आतां दाखयता तुमकां खंयची वाजान रोयता त्या हिचो ही माती हाडली हांवें मल्टीपर्पज म्हणून पर्पज ती आतां ती घालता आनी ते रोयता झाड पळयता सर्वायव जाल्यार पुरो म्हूण मागता मिळते ते वाज हाडला बरो हाडला मग तो हय सोडलो हाडला आता आणि घालता मग तू त्याचे रूट्स होय ते किती वाईट वाईट अमा पळय येल्लो आले एक सेपरेट केलाय हिंग हितून एक वाजान घायलाय चोय मातशें व्हडलो आहा हे वाजान घायला एक आनी ते पयलीं आलो तितूनच आनी इल्लेशें घायला 2 वाजान घालून दवरला आतां तातूंत उदक घालता आनी दवरता पळयता कितें जाता तें सर्वायव जाताय काय कितें जाताय ती चोया पळय सकाळीं हांवें ती झाडां रोयलीं आनी फन्स रोयले तें दाखयलें तुमकां कितें करून रोयलें तें मातशें मरपा अशें येयलोलें कितें आनी उरलें म्हगेलें झाडां आनी दाखयता तुमकां पळय हांवें कितें करून ही मिरसांगे झाड रोयलोलें आनी त्यो मिरसांगे जाले त्यो कॅप्सिकम कशें दिसताय पूण इल्ल्यो अशें मातशें मे बी त्यो वाजां तांकां फोर्स मेळना म्हणून जाल्यार कोण जाणा ह्यो चोय आनी जालोल्यो हांवें त्यो काडून हे पळय सुकयलाय ह्यो चोय पडल्यो त्यो पण तेंचे देड सुकले न्ही त्यो मागीर पडल्यो ही मातशी फ्रेश आहाय पळय ह्यो काडून हांवें त्यो सुकयल्यो कितल्यो जालोल्यो आतां सद्या पळय ह्यो 2 उरले आनी हालोली खूब फ्रेंच बीन रोयलोली मागीर कुकुंबर रोयलोली
खूब कित कितें रोयलो वेजिटेबल हांवें पूण तें कितें जालें तेजें जालें काबार जालें सिजन जाला आतां कितें जालें समर काबार विंटर येता न्ही ती मागीर सगळें हें जालो म्हण हांवें सगळें क्लियर केली आनी हेचो ह्यो मिरसांगो दवरले आनी ते सगळे भायर उडोवन आतां क्लियर केलां आतां नेक्स्ट इयर करपाचें नेक्स्ट इयर जाता तेन्ना तुमकां हांव दाखयता मुगे जालें जालें ओके. सो नावन आतां जेवपाचो ऑलमोस्ट रेडी जाला आतां आनी तुमी पळयलां आसतलें की कॅन्ड्रिकान कितें कितें रोयलां पळय तें लास्ट उरलां पळय तें तेजे बोवड्याचे त्यो 2 मिरसांगो न्ही रे त्यो हांव पयलो सोदलो कॅप्सिकम म्हणून पळय जाल्यार त्यो मिरसांगो हय तिकेल्यो दिसता आमी ट्राय करुना हाल्यार ट्राय करता तेन्ना तुमकां शिवर दाखयता हांव त्यो कितल्यो तीख आहा त्यो आनी आमगेर पळय लेट नायट गॅस्ट येयलोलो आहा तुमी हेका वळखता म्हाजो ब्रदर येयलो तो कॅजिटन फेर्नांडीस सो तो येयलोलो आहा आनी पूण तुमी पळयलां आसतलें तेणें आख्खे वाज रेडी केल्या घरान हें तरी कांय न्हू घरा कोणें वाली चडयलेल्यो हेजेर त्यो फ्लॅटान भितर वाली चडोवन तितून रना बिन्स रोयलेल्यो त्यो जालेल्यो फ्रेंच बीन्स सगळें जालेलें सो ते पासून कुकुंबर दॅट वॉज लास्ट इयर पूण हे पावटी ते कोण ते मिरसांगोच उरल्यो सो हाले इस्कोला तयारी करपाच्यो आनी बेस्ट थिंग हाले एक सरप्रायज आहा तुमकां सरप्रायज म्हणजे सरप्रायज हाले एक फर्स्ट एजीन फर्स्ट कितें तरी करपाचो आहा तें तुमकां हाल्याच्या व्हिडियोन कळटलें पूण इतल्यानूच हो व्हिडियो हांव काबार करता आमी आनी मेळटा तुमकां फुडल्या व्हिडियोन तेन्ना म्हणसर स्टे ब्लेस्ड स्टे सेफ आनी मोग आसूं दी.